आणि भाजी कशी भाजी? हां 20 रुपया म्हजेकडे 10 रुपया आसात दिवं? हय कोणी केल्या? तुवें केल्या? कोणी केल्या तर? मम्मीन कशी ती 20 रुपया एक? काळंग हाडल्या रे? हे कितें हाडला रे? कितें तें? आनी हे तुजो ह्या बाजारा संदर्भात कितें सांगूंक सोदता? भुरग्यांक हे पयशांचे वेव्हार करता मेन म्हटल्यार ही सगळीं जाणां पेरंट्स एक जातात सगळ्यांचे कम्युनिकेशन मेन म्हटल्यार भुरग्यांक पयशांचो वेव्हार करतात भाजयेचे म्हत्व कळटा. नमस्कार, हांव कोमल पंकज मराठे न्यू इंग्लिश स्कूल पुणे हांगा शिकयता आणि गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल GPS बाजार पुणे हांचो हो वर्सुकी उपक्रम बाजार घडोवन हाडटात आणि माणकुली भुरगीं हांगा व्यापार घेवन येता आणि कशी पयशांची देवाण घेवाण करपाची हाच्या बद्दल ती शिकतात. ह्या उपक्रमांत दर वर्सा तांच्या शिक्षकां बरोबर तांचे पालकूय उमेदीन सहभाग घेतात. त्याच बरोबर थळावे आमचे जे सरपंच आसात सर्वेश गावडे हांचो मोलाचो असो तांचे सहकार्य आसता सदांच. सो आमकां खूब बरें दिसता की जरी हे गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल आसले ती आनी आमी वेगळी नात, आमी सगळ्या उपक्रमा मदीं तांकांय आपणायतात, तांकांय तांचोय आस्पाव आमच्या कार्यक्रमा मदीं आसा तशीच ती आमकांय आपयता. सो दर वर्सा ह्या बाजार डेन सहभागी जावपाची आमकांय उमळशीक आसता आणि असोच तांणी हो उपक्रम चालू दवरता. म्हजें नांव आसा चंदा सोमनाथ नायक. हांव ह्या स्कुलान GPS बाजार कुंडेन शिकयता आनी हो उपक्रम जो आमी घेता जाल्यार एक 4-5 वर्सां जालीं आमी घेवपाक लागल्या आनी भुरग्यांक आमच्या खूब ह्या उपक्रमा बद्दल आवड आसा. ती आमकां सदांच टिचर आमी बाजार डे केन्ना घेवया ही विचारतात तशें आमचे पेरंट्सूय आमकां विचारतात. तर हो बाजार डे आमी घेतात आनी हो घेतल्या कारणान आमच्या भुरग्यांक वेव्हाराचें ज्ञानूय बी बरें कळटा. कशें देवाण घेवाणाची बी तांकां बरी संवय जाता. कशें विकप, कशें पयशे दिवप, उरलेले कशें दिवप, कोणा कडल्यान घेवप आनी ती सारकी बोलकी जाता तशी भुरगीं. आनी अशें हे आमचो बाजार डे दर वर्सा खूब सक्सेसफूल जाता आनी ह्या बाजार डेक आमचे पेरंट्स आमकां खूब सहकार्य करतात. तशेंच आमचे सरपंच आनी आमचे पेरंट्सूय बी म्हणजे सर्वेश गावडे सर आमकां सदांच हांगा मदत करतात आनी तांच्या हाडे हो कार्यक्रम आमी खूब उमेदीन आनी बरो साजरो करतात. धन्यवाद. तुम्ही कितें ह्या स्कुलान शाळेन कितें इंचार्ज म्हणून आसा. हेडमिस्ट्रेस काय इंचार्ज म्हणून? इंचार्ज. ओके. सो हो बाजार डे आज तुम्ही भरला, भुरग्यांनी भरला आनी मोठ्या संख्येन पेरंट्सूय आयल्या. सो हाज्या फाटल्यान हो सक्सेसफुली हो बाजार जावपा फाटल्यान कोणाचो हात आसा आनी भुरग्यांचो आनी पेरंट्साचो आनी डिपार्टमेंटाचो कितले तुमकां सहकार्य मेळटा? डिपार्टमेंटान आमकां सांगिल्लें आसा अशी एक्टिविटी घेवप आनी भुरग्यांक डिपार्टमेंटा कडून आमकां अशें सांगलेलें आसा की अश्यो एक्टिविटी घेयात आनी भुरग्यांक वेव्हार ज्ञान दिवपा जाय म्हणून एक्टिविटी दवरात. वार्षिक आमी आतां घेतात 4-5 वर्सां आमचे चालू आसा एक्टिविटी आनी तितून आमकां भुरग्यां बरोबर पेरंट्स खूब सपोर्ट करतात. ते पेरंट्साचो सपोर्ट आसा. शाळेन तुमचे आतां कितले भुरगे आसा टोटल? पटसंख्या कितली आसा टोटल? पटसंख्या 85 आसा. 85. गुरू प्राथमीक 20 आसा आनी प्राथमीक 65 आसा. आनी चवथेक भुरगे कितले आसा? 14 भुरगीं आसा. आनी पयले? 22 भुरगीं. ही भुरगीं तुमकांच उरतली चवथी पर्यंत हय. काय फुडें सोडून वतात? ना ना समज म्हणजे भुरग्यांची वाड जाता हांगा काय कमी जाता? भुरगीं आसा लेवल आसा आमचो 65-70 अशीच आसता, कमी अशी ना. आणि म्हाका तुमची बरी उपस्थिती हांगा दिसली आणि तुम्ही मोठ्या उत्साहान हांगा आयिल्ले आसा. सो तुमची कितें प्रतिक्रिया बाजारा संदर्भात? मेन म्हणल्यार जेन्ना आमचे गव्हर्मेंट प्रायमरी स्कूल बाजार दिवस मनयता हांगासर
तेन्ना जेन्ना टिचर आमकां सांगता तेन्ना आमी सगळ्याक ही एडवर्टायज करता की आयज आमच्या बाजार जी मानसवाडा शाळा आहा थंय असो बाजार डे जावपा आहा तेन्ना आमचे प्रत्येक गांवचे जे नागरीक आसा ते हांगासर येवन भुरग्यांक जी कितें भाजी आहा ती घेवन हांगासर तांकां मदत करता आणि आमचो विचार म्हणल्यार कशा आयज मार्केटान गेले की भुरग्यांक कळोंक जाय आयज मार्केटान आवय बापूयच वयता भुरगीं जेन्ना तेंच्या वांगडा वयतलीं तेन्ना बाजार कसो घेता हो तांकां कळोंक जाय कशें कोणी 50 सांगले जाल्यार कशें 40 मागप जावं 30 मागप हे तांकां भुरग्यांक हांगासर कळटा हांगासर अशें हांगासर कळटा एकंदरीत पैशाचो वेव्हार कळटा. हय हय सो कशें तुमचें कितें पंचायती मार्फत तुमी कशें कितें तांकां सहकार्य करता? आमचो स्कुलाक सदींच पंचायत मार्फत कितें ना कितें हेल्प आसतात आमच्यो CSR एक्टिविटी आसतात आनी तेजे थ्रू आमी खुबशे स्कुलाक बेंचीस जावं आनी कितें प्रोवायड केलेला सगळे कोणूय स्कुलां आमी केलेले आसा ऑलमोस्ट आमचे कितलेशे CR आमी तेंच्या अंडर हाडलेले आसा आनी ते स्कुला खातीर मोडलेले आसा तशेंच मेन म्हणल्यार कितें आहा जे आमचे गांवचे पणसा झाडां आसा तेजे आयज पणस काडून भाजी हांगासर म्हणल्यार पणस हाडून विकता शांग्यो आहा त्यो आमच्यो गांवच्यो हांगासर अशे प्रत्येक खुबशे आयटम आसा ते आमचे गांवचे हांगासर आनी ते लोकांक हांगा घेवपा खातीर मेळटा.